हॉस्पिटलाक चॅकअप करपा खातीर आयिल्लो. लोलयेच्यान 8 भायर सरलो. लोलयेच्यान हांगा येवपाक आमकां 20 किलोमिटर लागता आनी आतां 10 जाली पळय, अजून डॉक्टर ना. खंयचीय वस्त आसूं, जो पर्यंत त्या वस्तूचो बऱ्या तरेन वापर जायना आनी बऱ्या रितीन वापर जायना तो पर्यंत त्या वस्तूक अजिबात किंमत नासता. अशीच परिस्थिती काणकोणांतल्या हॉस्पिटलाची जाल्या. गोंय सरकारान 2006 वर्साक सुमार 5 कोटी रुपया खर्च करून काणकोणाक व्हडलें हॉस्पिटल बांदलें. पूण ह्या हॉस्पिटलांत 12 ते 13 दोतोर आसपाच्या जाग्यार फक्त 1-2 दोतोर केन्ना केन्ना येता. देखून काणकोणकारांक आपले उपचार करपा खातीर मडगांवच्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत वचपाची पाळी येल्या. काणकोण कम्युनिटी हेल्थ सेंटर जें आमच्या सरकारान बऱ्यांतलें बरें बांदलें आसा आनी पळोवंक गेल्यार तितूंत डॉक्टराची संख्या एकदम कमी आसा. तातूंत आमच्या हॉस्पिटलांत ऑपरेशन थिएटरूय आसा, जाल्यार तें थिएटर आयज बंद आसा. इक्विपमेंट आनी सगळे हाडलेल्यो वस्तू त्या हॉस्पिटलांत आसल्यो तेन्ना ते कायद्याशी प्रमाणे यूज जायना. तेज्या नंतर आमी ह्या हॉस्पिटलांक एक एजिटेशन केलें की आमच्या काणकोणकर भावांक पळयल्यार आमकां खूब दूख भोगूंक लागली. कारण आयज आमी 50,000 ते मायजूच लोक संख्या आसा पॉप्युलेशन काणकोणांत आनी आमकां सुविधा म्हटलेली हॉस्पिटलाची बाराबर मेळना. आज 7 वर्सां जालीं आमी ह्या हॉस्पिटलाचे वयर एजिटेशन केलें आनीक तशेंच आमी हांगर स्ट्रायक केलें आनी काणकोण सुद्दां आमी बंद दवरलें. पूण आजून आमकां ती सुविधा मेळ्ळी ना. कारण थोडेशे भोव डॉक्टर आसा, तेवूय डॉक्टर सारके टायमार पावना जावन काणकोणच्या लोकांची बरीच फजिती जाता. आमकां 13 or 14 डॉक्टर्स एवेलेबल आसूंक जाय. तेन्ना हे डॉक्टर जे येता ते ऑल्टरनेटीव डेज येता आनीक जे पळय हे दोतोर येता ते आमकां डेली बेसिसाचेर दोतोर जाय. एक दोतोर आसता तो ओन्ली फकत एमर्जंसी डॉक्टर आसता. तो एमर्जंसी डॉक्टर म्हटल्यार डे एन्ड नायट आसता. पूण त्या दोतोरांनी हे सगळी येदी व्हडली गांवची लोकांची सेवा करपाक जायना. साद्या साद्या गोश्टीक लागून आमकां जुना लेवल हॉस्पिटलांत वयचें पडटा. कित्याक तर पयरच म्हज्या भयणीची चेडवाची चाव पडली आनी आमी ताका ब्लॉक लेवल हॉस्पिटलांत हाडलो. पूण थंय तेमी ते कांयच ट्रिटमेंट करुना, जस्ट एक पेन किलर इंजेक्शन केलें आनी झोनल लेवलाचेर आमकां फॉरवर्ड केलो. जे आमकां 25 किलोमिटर डिस्टन्साचेर येवन ट्रिटमेंट करपाक जाय आशिल्ली ती आमकां ब्लॉक लेवल हॉस्पिटला कडच्यान झोनल लेवल हॉस्पिटलाक 35 किलोमिटर डिस्टन्स एक्स्ट्रा ट्रॅवल करून आमकां थंय वचून ट्रिटमेंट घेवची पडली. काणकोण एकदम बिहायंड पडटा, वो फाटल्यान पडटा, वो पयस पडटा म्हूण सोडचें न्ही. काणकोणाकूय लोक आसा आनी काणकोणाची सेवा करचे खातीर ह्या गोवर्मेंटान आमकां आदार दिवंक जाय. काणकोणच्या हॉस्पिटलांत सगळे तरेचे दोतोर येवचे. काणकोणकारांक जे मडगांवां वचून ट्रिटमेंट घेवचें पडटा ते काणकोणाकूच अवेलेबल जावचे. आनी ह्या खातीर तुमी गोंयचे हेल्थ मिनिस्टर फ्रांसीस डिसोजा हांकां सकल स्क्रिनीर दिल्ल्या नंबराचेर कॉल करून मागणी करात. आनी अशा तरेच्यो अडचणी जर तुमच्या गांवांत आसत जाल्यार आमकां कळयात. तुमच्यो अडचण्यो सरकार मेरेन पावोवपा खातीर आमी तुमकां मदत करतात. हांव देविदास गांवकर आनी पळयत रावात इंडिया अनहर्ड.